फाटल्या महिन्यात सरकारी जमनीवेली घरां कायदेशीर करतले म्हणून मुख्यमंत्र्यांनी सांगिल्ले। हे विशींची अधिसुचोवणी काढून विधानसभेत हे विशींचे विधेयकूय पास केल्ले। ताका लागून सरकारी जमनीवेली घरां कायदेशीर जातली इतले मात खरे। पूण आता सरकारी जमनीचेर आशिल्ल्यो झोपडपट्ट्योय कायदेशीर जातल्यो खंय? हे खातीर सरकारान झोपडपट्टी पुनर्वसन धोरण जाहीर केला। आता खंयच्यो आनी कितल्या झोपडपट्ट्यांचे पुनर्वसन जातले ते कळपाक मार्ग ना। झोपडपट्ट्यांच्या पुनर्वसना संदर्भात मुख्यमंत्री कितें सांगतात ते ऐकात। हाऊसिंग डिपार्टमेंटाच्या वतीन आम्ही स्लम रिहॅबिलिटेशन पॉलिसी ही लॉन्च केल्या। आम्ही स्लम हाऊसिंग डिपार्टमेंटाच्या वतीन थ्रू कलेक्टर्स हे स्लम नोटिफाय करतले आणि स्लम नोटिफाय केल्या उपरांत स्लम रिहॅबिलिट करपा खातीर सरकाराचो प्रयत्न आसा। ज्या पद्दतीच्यो मेन टाउनांनी आमच्या स्लम आसा तांकां रिहॅबिलिट करून तांकां घर बांदून दितले। जेणे करून फॉर एग्जाम्पल गव्हर्मेंटात लँडान जर एक 40,000 जागेन स्लम आसत जाल्यार 20,000 लँड फ्री जातली। 20,000 लँडान तांकां रिहॅबिलिट करतले टोटली ऑन द पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप। खंयसरूच सरकाराचो एकूय पयसो हेच्या खातीर खर्च करचे ना। आमी म्हजें घर ह्या स्किमींतल्यान जेन्ना स्कीम हाडली तेन्ना बऱ्याच जाणांची टिका आसली की आमी सरकारी जागा ताका विकत घेतले म्हणून। तेन्ना ज्यो स्लम नोटिफाय जातल्यो त्या स्लम नोटिफाईड स्लमांतल्यान कोणी तांकां म्हजें घर ह्या स्किमीच्या अंतर्गत तांकां एप्लाय करपाक मेळटना। तर तांकां स्लम रिहॅबिलिटेशनांतल्यान तांकां रिहॅबिलिट करतले। उरलेल्यांक म्हजें घर ह्या स्किमींतल्यान आमी गव्हर्मेंट आसतले, कम्युनल आसतले, आलवारा मोकासो आसतले तांकां जागो दिवपाचो सरकाराचो जो आमी म्हज्या घर ह्या स्किमींतल्यान हाडला तातूंतल्यान दितले। वेळच्या वेळी रेट जे कितें आहा पळय ते नोटिफाय करता। सर्वे कितें केल्लो आसा हाच्या खातीर? सर्वे सुरू आसा। स्लम रिहॅबिलिट फुकट करता आतां स्लम नोटिफाय करपाचो तेच्या फुडल्या अजून डिक्लेअर जावंक ना। स्लम रिहॅबिलिटेशन पॉलिसी डिक्लेअर केला। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही।